भुरग्यानो, लायटीचे बटन दाबले काय दिवो पेट्टा, फॅन म्हणल्यार पंखो सुरू जाता, गॅस पेट्टा, जेवण तयार जाता. ह्या सगळ्याची आमकां आतां इतली संवय जाला की ताचे बगर आमच्या जिणेक कांयच अर्थ ना अशें दिसता. ह्या अशा वीज उर्जा, रासायनिक उर्जा हांचेर आमची जीण आदारून आसा हें आमकां खबर आसाच. पूण ही विद्युत उर्जा म्हणल्यार वीज आमकां उपलब्ध जावपा खातीर लाकूड, कोळसो वा पेट्रोल लासचें पडटा. तेन्ना त्या लासपाच्या प्रक्रियेंतल्यान निर्माण जावपी कार्बन आनी हायड्रोजनच्या अणूंचो हवेंतल्या प्राणवायू बरोबर म्हणल्यार ऑक्सिजना वांगडा संयोग जावन उर्जा उत्पन्न जावची पडटा. आनी संवसाराच्या पुराय लोकसंख्येक जर ही उर्जा पावपाक जाय जाल्यार हे लाकूड, कोळसो, पेट्रोलाचे साठे खंय खंय आनी कितल्या प्रमाणाक आमकां पावतले. म्हूण विज्ञानिकांनी ह्या प्रस्नाचेर सौर उर्जेचो पर्याय सोदून काडलो. कारण सुर्यापासना मेळपी शक्ती उर्जा ही अमर्याद जावन आसा हें आमकां खबर आसाच. पूण ताचे पासून आमकां जाय आशिल्ली उर्जा निर्माण करपी साधनांचो वापर खूब खर्चीक आसा. म्हूण हाचो आनी एक पर्याय विज्ञानिकांकडून मेळ्ळो तो म्हणल्यार अणु उर्जा. खरें म्हणल्यार 1898 सालांत विज्ञानीक मारी क्युरी हांणी युरेनियम ह्या संयुगांतल्यान भायर सरपी विकिरणांचो सोद लावन त्या संयुगाक किरणोत्सारी पदार्थ म्हणल्यार रेडिओ ॲक्टिव्ह सबस्टन्स हें नांव दिलें. तर 1901 सालांत मारी क्युरी हांचो घोव विज्ञानीक पियर क्युरी हांणी रेडियम ह्या किरणोत्सारी पदार्थांतल्यान कितल्या प्रमाणांत उर्जा भायर सरता हें मेजून दाखयलें. ह्या किरणोत्सारी पदार्थांतल्यान किरणोत्सर्ग म्हणल्यार किरणोत्सारी किरण सतत भायर सरतच आसतात आनी ल्हव ल्हव ते प्रमाण सामकें कमी वा उणें जाता. पण ही स्थिती येवपाक 1620 वर्सां लागतात. आनी ही उर्जा पेट्रोला पासून मेळपी उर्जेच्या 2,50,000 पटेन चड आसता. आयज ह्या रेडियमाचो वापर केल्ल्यो जायत्यो वस्तू आमच्या सद्याच्या जिणेंत असतात. रेडियमा भशेन बेरियम नांवाच्या मूलद्रव्याचो एलिमेंटचो सोद लागलो. कांय वर्सां पयलीं पोटाचो एक्सरे काडपा वेळार बेरियमचो वापर करताले. अशे आनी तरेतरेच्या संशोधना उपरांत युरेनियमाच्या मदल्या गाब्याचेर न्यूट्रॉनचे कण आदळ्ळे जाल्यार त्या गाब्याचे 2 भाग जातात आनी ती प्रक्रिया तशीच सुरू उरता. ह्या विभाजना दरम्यान प्रचंड प्रमाणात उर्जा भायर सरता. हीच ती आण्विक उर्जा किंवा अणु उर्जा म्हूण आज आमी वळखतात. ह्या प्रक्रियेक साखळी प्रक्रिया जी रसायनशास्त्रातली चेन रिॲक्शन म्हणून सगळेच जण जाणतात. पूण सादारण फाटली 150 वर्सां ह्या अणु उर्जेचेर संशोधन सुरू आसूनय तिचे विशींचे गैरसमज, अपसमज, अंधश्रद्धा मात अजूनय लोकांच्या मनात आसातच. ह्याच रेडिएशनाचो वापर कांदे, बटाटे, दाळी, तांदूळ, कडधान्य, फळां, पिकां आदी टिकोवपा खातीर करतात. ताचेर कांय जाणांचें मत आसा की अशी विकिरण केल्ली प्रक्रियेची खाणां खाल्ल्यार आमच्या भलायकेचेर ताचो विपरीत परिणाम जावपाक शकता. पण तातूंत सत्यताय नसल्याचें आतां विज्ञानिकांनी दाखोवन दिलां. हॉस्पिटलांत सुयो आनी हेर वैजकी साधनांच्या निर्जंतुकीकरणा खातीरय ह्या रेडिएशनांचोच वापर करतात. ताका लागून वैजकी सेवा लेगीत आतां तत्पर आनी खात्रीलायक जाल्यात. त्यो सगळ्यांक मानवतात. हालीं फाटलीं कांय वर्सां अणुशक्तीचो उपेग वीज निर्मिती खातीर चडसो जाता. संवसारांत सगळ्या मेळून 31 देशांतल्यान 439 अणुभट्ट्यो म्हणल्यार ॲटॉमिक रिॲक्टर्स वीज निर्माण करपाचें काम करतात. चड म्हणल्यार 104 अणुभट्ट्यो अमेरिकेंत आसात तर भारतात सगळ्यांत उण्यो म्हणल्यार 11 अणुभट्ट्यो आसात. संवसाराच्या तुलनेत फक्त 3% वीज भारत देश निर्माण करपाक शकता. 11 पैकी 2 अणुवीज केंद्रां महाराष्ट्र राज्यातच आसात. ती केंद्रां जेन्ना बांदपाची थारली तेन्नाय तांकां थळाव्या जनतेन खूब विरोध केलो. पण इश्टानो, हांव खरें सांगता, हांव तुमचे भशेन जेन्ना स्कुलांत वतालें तेन्ना म्हाका तारापूरची अणुभट्टी पळोवपाक मेळ्ळी. खरेंच इतल्या ल्हान पिरायेचेर अशी संद मेळप म्हणल्यार खरोखरीच ग्रेट. हो तारापूर वीज प्रकल्प बांदपाचें काम 1963 सालांत सुरू जाल्लें तर 1969 सालांत हो प्रकल्प पुराय जालो.
220 मेगावॅट वीज तयार करपाचो हो प्रकल्प कांय तांत्रीक आडखळी लागून ताची क्षमता 160 मेगावॅटाचेर आयली. पूण पळोवपा सारको हो प्रकल्प आसा. ह्या अणुवीज केंद्राच्या सभोवतणी सादारण 1.60 किलोमिटराच्या अंतराचेर दाट झाडां आनी जंगल आसा. सगळेच वातावरण पाचवेचार दिसता आनी ह्या जंगलात आदळपी प्राणी, शेवणी, फुलपाखरां आनी सजीवांचे रक्षण करतात. ह्या सगळ्या कारणान पर्यावरण खूपच नितळ उरता आनी जर चुकून त्या ठिकाणार कसलोय अपघात जालो जाल्यार तातूंतल्यान येवपी रेडिएशना पासून बचाव जावपा खातीर ह्या जंगलांचो उपेग आसता. थंय भितर सरचे पयलीं सिक्युरिटी ऑफिसर आमची तपासणी करतात. हांगाच कर्मचाऱ्याक रावपाची लेगीत सोय आसता. रिएक्टराची बिल्डींग घुमटाच्या आकाराची आनी डब्बल वण्टींची आसा. ह्यो दोनूय वण्टी खूब मजबूत आसात. ताचे कारण हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. थंय प्रत्यक्षात अणुवीज निर्मितीचें काम चलता. म्हूण जर समजा कांय कारणान किरणोत्सर्ग जालोच तर ह्या 2 वण्टी आशिल्ल्यान तो भायर येवपाक शकना. एखादें जेट विमान जरी त्या वण्टेचेर आदळ्ळें तरी ती वणट तुटपाक शकना. इतली ती मजबूत आसा आनी सादारण 1 मीटर इतली तिची दाटाय आसा. हो रिएक्टर पळोवपाक भितर वचचे पयलीं एक वेगळोच रबराचो असो पोशाख आनी ग्लोव्ज आनी एक कसलें तरी यंत्र आमकां जणिकल्याक दिल्लें. ते बिल्डिंगे भितर एके कडेन युरेनियम इंधन भितर घालतात. ह्या युरेनियमाच्या अणूच्या विभाजनाच्या प्रक्रिये कारणान निर्माण जावपी प्रचंड उश्णता थंयच्या उदकाची वाफ करता. मागीर थंयचें तें जड उदक गरम जाता. आपसूकच तयार जाल्ल्या ह्या वाफेन टर्बायन चलतात आनी तातूंतल्यान विजेची निर्मिती जाता. थंयच्यान ट्रान्सफॉर्मर आनी विजेच्या तारांच्या आदारान ही वीज प्रत्येक घरामेरेन पावता. इंधन त्या रिएक्टरात घालपा पासून ते वीज निर्मिती जावन घरांनी पावता म्हणल्यार सगळीं कामां संगणक वा कॉम्प्युटर आनी रोबोट यंत्रमानवाच्या द्वारे करतात. कारण थंय मनशाक वचपाक मनाय आसता. थंयच्यान भायर येतकच एका मशिनांतल्यान आमकां भायर हाडले. त्या मशिनांतल्यान आमच्या कपड्याचेर एकाद्रो कण उरलो ना न्ही रेडिओ एक्टिव्ह पदार्थाचो हाची खात्री करतात. उपरांत टर्बायन हॉलाक जनरेटराच्या आदारान विजेची निर्मिती जातना म्हायती दिली. ताजे नंतर एका व्हड हॉलांत खूब लोक काम करतना दिसले. ते निर्माण जावपी विजेचे वांटप कशें करप आनी अणुवीज केंद्राची इमर्जन्सी वेळार कशी जतनाय घेवप हे काम करताले. ही कामां दिसाचे 24 वरां चालूच आसतात. ह्यो सगळ्यो प्रक्रिया चालू आसतना जो रेडिओ एक्टिव्ह कचरो जाता म्हणल्यार रेडिओ एक्टिव्ह पदार्थांचो तो उदकाच्या व्हडल्या टाक्यांत दवरतात, जाका लागून ताचो किरणोत्सर्ग भायर सरपाक शकना. त्या उदकांतच उरता. ह्या परते पळयल्यार कोळसो आनी इतर खंयच्याय मार्गान वीज तयार केल्यार कार्बन डायऑक्सायड, सल्फर डायऑक्सायड आनी नायट्रोजन डायऑक्सायड हे वायू पर्यावरणाक घातक आसतात. तांचे खातीर हवेतले प्रदूषण वाडटा. उपरांत आमी एका उदकाच्या साठ्याकडे गेल्ली. त्या उदकाचोय उपयोग रिएक्टरात करतात आनी वीज निर्मिते उपरांत ते उदक परतून त्याच साठ्यात सोडटात. आनी हे उदक पिवपाक लेगीत सुरक्षीत आसा अशें त्या अधिकाऱ्यान आमकां सांगलें. आमी तें उदक पिल्लें सुद्दां. चविश्ट आशिल्लें. वीज निर्मिती केंद्रान थंयच्या कांय गांवकऱ्याक होडयो घेवन दिल्यात नुस्तें धरपा खातीर. ताचेर तांचो उदरनिर्वाह जाता. 1974 सालान पोखरण हांगा अणुबॉम्बाची टेस्ट घेवन आमी हम भी कुछ कम नहीं हे संवसाराक दाखोवन दिले. पूण हेर विकसीत राष्ट्रांनी भारताक तेन्ना वाळीत उडयल्ले. पूण भारत देशान ह्या अणुशक्तीचो वापर शांतताये खातीर करपाचो भरवसो दिलो. कारण हिरोशिमा नागासाकीचेर अमेरिकेन अणुबॉम्ब घालतकच ताचे उपरांत जाल्ले वायट परिणाम अजूनय ते देश अणभवतात. पूण भारताची संस्कृताय असो विध्वंस शिकयना हे तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी हांणी दाखोवन दिल्ले. आज ह्या अणुशक्तीच्या वापरान तरेकवार फळां, फुलां, पिकां, डाळी, तांदूळ ह्यांच्या तरेकवार जाती निर्माण करपी आनी उत्पन्न जाता आनी ताचो पुराय संवसारांतल्या मानवजातीक फायदो जाता. पाणबुडी म्हणल्यार सबमरीनच्यो बॅटरी चार्ज करपा खातीर
तांकां परतून परतून उदका वयर येवचें पडटालें. पण अणुभट्टीचेर चलपी पाणबुड्यांची सगळींच कामां अणु उर्जेचेर जावपाक लागली आनी तांची कार्यक्षमता वाडली. म्हूण पाणबुडेचेर धाकली अणुभट्टी बांदपाक लागले. कॅन्सर वा कर्करोगा सारक्या दुयेंसाचेर लेगीत रेडिएशनाची उपचार पद्दती अदीक परिणामकारक आसता हे तर आमी सगळीं जाणटातच. सादारण 1840 सालांत विज्ञानिकांक ह्या अणुशक्तीची जाणविकाय जाल्ली. उपरांत 1898 ते 1904 ह्या 6 वर्सांत डॉक्टर मारी क्युरी आनी डॉक्टर पियर क्युरी हांणी रेडिओ एक्टिव्ह सबस्टन्साचेर मूल्यवान संशोधन करून अणुशक्तीचो वापर आमी मानवजातीच्या भलाये खातीर करपाक शकतात हे दाखवून दिले. ह्या फाटोफाट हे संशोधन थांबलें ना, तर आज मेरेन तें सुरूच आसा. मानवजातीच्या बऱ्या खातीर विज्ञानिकांचे यत्न चालूच आसात. म्हाका दिसता भुरग्यांनो, तुमच्या ह्या तरणाटे पिळगे कडल्यान ह्या क्षेत्रात चडांत चड संशोधन जावंक जाय आनी आमच्या देशाची उदरगत जावंक जाय. खंयच्याय गजालीची बरी आनी वायट अश्यो 2 बाजू असतात. तीच गजाल अणुशक्तीच्या बाबतींतय खरी आसा. ह्या उर्जेकडे आमी बऱ्या नदरेन पळोवप, तिचो वापर केलो तर ती संवसाराक उपकारक ठरता आनी जर अणुउर्जे बाबत एक बारीकशी चूक लेगीत पुराय संवसार बुडोवपाक शकता हे मात आमी सदांच लक्षांत घेवंक जाय.